फातोर्डाचे आमदार विजय सरदेसाई हांच्या हस्तुकी माडेल बोर्डा हांगासरल्या पासोई वॉकिंग ट्रॅक, जिम आणि ओपन स्पेस सकयली सुवात विकासाचे उक्तावण झाले. ह्या प्रकल्पामुळे थळाव्या लोकांखातीर व्यायाम आणि विरंगुळ्या खातीर एक आधुनिक सुवात उपलब्ध झाली आसा. Pasoy. March Ashraw, March just landing, March landing. आमच्या देवा मनशान प्रितुमेचेर वावर करून तिचे सगळं रक्षण करूंक तूं आमकां फरमायताय. तर तुजे मुखार आमी मागता सदांच ह्या जाग्या उदेशी ह्या बाबा भयणांक तुजे बरेपणां आनी ओदीक देणी फावो कर. ज्या ज्या बाबा भयणांनी ह्या जाग्या पासून तोकूच घेतल्या, त्रास काढल्यात, मनान एकठांय हाडून भासाभास करून हो जागो सोबीत सुंदर केला, तांचेरूय तुजी बेळसांव होतो. आनी हो जागो आमच्या फायद्याक आनी समाजाचे बरेपणांक आमी उपकार. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीन. सोबेदार देव बाप आनी देव आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या जाग्याचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमीन. Initiative by Green Falls Fatorda सगळ्यांनी एक कोणी मोठ्या ताळयो मारून हो इनिशिएटिव्ह आसा आणि ताचे उक्तावण जाल्लें आसा ताका ताळयो मारून ह्या उक्तावणाचे सगळ्यांनी स्वागत करचें, उक्तावण करचें अशें हांव मागतां.
तो घेतलेलो आसा बाय वी फॉर फातर्डा हाचे उक्तावण आतां जाल्लें आसा आनी हांव मागता आमचे स्थानीक कावन्सिलर बाब राजू नायक हांचे लागीं की तांणी आमचे आमदार विजय बाब सरदेसाय तशेंच फादर डेलन त्याच प्रमाणे एडवोकेट आल्वार फालेरो रेमंड लुप्स आणि रमेश सरमळकार या मानेस्ताक मुखार हाडून माचयेर बसोवचे. आमदार विजय बाब सरदेसाय. I would like to request Umaira Sayyad to give flowers to Father Taylor. आणि सगळ्या दिवन बरे तरेन एक फुल सपोर्ट हांगा वी फॉर फातोर्डा हांगा केल्लो आसा ताचे खातीर म्हाका दिसता एडवोकेट बाबा खातीर एक फावटी मोठ्यान ताळयो जावपाची गरज आसा. हो तुमचो लॉंग पेंडिंग इश्यू आशिल्लो कितें हो जेव्हा हें आसा ओपन स्पेस हो डेव्हलप जावचो म्हणून कित्याक आमी 10 वर्सां हांगा पळयल्लें आसा कितें जातालें तें. 5 वर्सां पुजा आशिल्ले कावन्सिलर ते टायमार पळयला. 5 वर्सां हांव जालो हांवें पळयला कितें पावसान जातकीर पावस स्टार्ट जातकीर हें कशें रान जातालें तें कशीं झाडां वाडटालीं कशें कितें जातालें आनी तुमकां कशें फेस करचें पडटालें कित्याक झाडां वाडली म्हणटी सगळीं जिवाणी सोरोप बी सगळे घरांनी सगळे येवप. आनी म्हाका सदांच म्हाका फरजाना आनी तेजे मारी फोन करप ताजे कट कर मरे. सो परतून एक म्हाका 4-5 म्हयने ग्रास कटींग मशीन हांगाच घालचें पडटालें 3 फाटी 4 फाटी आनी अशें निवळ जातालें. तेंचो एक जो आशिल्लो जो आयज म्हाका दिसता आमच्या आमदारान सरान तो इनिशिएटीव घेवन तुमकां आयज सगळो बरो एक ब्युटिफिकेशन करून तुमकां एक बरो एक जीम तशें ओपन ग्राउंड तुमकां खेळपाक दिल्लो आसा. म्हणटा तो माल्ल्याक ते कोर्टी यार्ड बांदून दिली थंय लोकांक खुबशे तेंचे प्रोग्राम करपाक मेळटा. थंय कितें बायल टीम ना जाल्यार बर्थडे सेलिब्रेट हॉल बुकींग करपाक तांकां थंय करपाक मेळटा. तसो सेकंड हो आनी थर्ड म्हाजो व्हडलोसो एक जाता म्हणटा तो बर्थडे फुटबॉल ग्राउंड एक जाय आशिल्लो म्हणून सरान ते इनिशिएटीव घेवन ते फुटसाल एक ग्राउंड आतां जातलो थोड्या दिसांनी आमी तेजें इनोग्रेशन करतले. म्हणून पयलीं हांव आमदारा कडेन मागता कित्याक खरेंच ते म्हाका एक 3 सारके बरे अशे ओपन स्पेस जे आशिल्ले म्हाका डेव्हलप करून दिले म्हणून सगळ्या हांव कांय जाले मागले 2 उतरां तुमी आयकली म्हणून सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. परतून एकदां सांगता रिजर्वेशन जावं नाजाल्यार वोट थंय कसो आमी आसात. हांव बिग थँक्यू एंड ऑल द बेस्ट मिस्टर विजय. थँक्यू. देव बरें करूं. मी पण बाब काका आमची गरज ना आमकांय ताची गरज ना. गरज आसता तर सारकी वत करा इतलें म्हणटा हांव. हे बीजेपी कोण बावडून हे सगळे वयर हे बीजेपीचे कितें केलें तें आमी जाणा सगळे आमी मडगांवकार आनी ओपिनियन आपल्याला आमी सगळे हांवूच पकडलो हांवूच तांकां रड आशिल्लो आत्महत्यारो जालो तें चड पूण आमी गोंयचे खातीर केलां आनी हे कितें सांग तें काळजाल घालता कितेंय जावं विजया फाटल्यार रावलो ताजे पांय घट्ट करात. पर्रीकर नाका सांगून पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसले आज पळय फाल्तोरा तुगेले रवींद्र भवन बिवर खंय केदें डेव्हलपमेंट जालें तें पळय. पयशे दिले आशिल्ले ऑपोजिशनांनी कॉम्प्रोमायज जालो पर्रीकर ताजे कडेन ते 200 कोटी घेतले हांगांनी कित्या खातीर ताजे भितर कापासता जाय मनशाक कापासता आसपाक जाय बेश्टे उलयले बीन जायना. ताका तांणी ते एक्झिक्युटीव इंजिनियरा असो फायर केलो 6 वर आमी तकच पावली आनी आमी 40-50 लोक थंय 4-5 दीस गेले कांय वालोर ना सगळे करप्ट खंय कोणा वालोर ना. हांव असो भोंवून आयलो पळय खूब एमएलए गांव सगळ्यांक ते आतां रिटायर जाल्या पळय काम केला सांगतालो अरे विजय म्हळ्यार आमकां म्हळ्यार SMS करून सारकें मॅसेज धाडटा बाबा फुडले 24 वरां भितर लायट वतली 24 वरां भितर उदक वतलें हें ताणें केलें तें तुमी कित्याक करपाक शकनात. तुमी कोणें सांगलें तर इगो तो करते हांव म्हाका एक सांगा ते 40 काय कितले आहा ते वेले कोण धाडटा रे अशें SMS करून मॅसेज म्हाका सांगा तुमी दियात सगळ्यांक फाटल्यान रावता. इतले बरी प्रार्थना. थँक्यू. टेस्ट करता हो जागो तुम्ही यूज करचो
आनी बरे भाशेन तो सांबाळचो इतलें म्हणून देव बरें करूं. ते हांवें पळयलां, म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलां. आनी आयज तांच्या वावराक लागून आनी एडवोकेट आमच्या बाबाच्या उदारपणाक लागून हो जागो आमकां फावो जाला. आमच्या जाणट्यांक पासत तशेंच तरणाटे आनी भुरग्यां पासत सगल्यांनी हाचो बरो फायदो काडचो आनी काडटल्यात म्हूण आमी रावता. क्रिएशनाक आमी डिवेलप करूंक पावले कित्याक आदवोगाद आल्वार फालेरान हें गिफ्ट केलें. खरें ओपन स्पेस म्हणटा तें ऑटोमॅटिकली म्युनिसिपल बॉडी गिफ्ट जावंक जाय अशें हांवें एक बील पसून एसेंब्लीन मूव केल्लें. पूण तें कांय कारणां खातीर ह्या सरकारान फुडें व्हेलें ना. ओपन स्पेसीस हे गरजेचे आनी हे डिवेलप करप म्हणल्यार एक सिदाद एक सिटी जी ग्रोईंग सिटी आहा हाजे एक लंग्स कशे जावंक शकतात. झाडां आसपाक जाय, जागे आसूंक जाय जंय आमी लोकांक मेळूंक शकतात आनी लोकांनी भायर येवंक जाय. आयचे भुरगे तरणाटे चड करून भुरगे आनी आमच्यो चलयो ह्यो घर कोंबड्यो जावन फायदो ना. कितें म्हणटा फरजाना हे ओपन स्पेस डिवेलप करतना चड आमी दोनूच लोकांचे आमचो टच आसतालो. एक म्हणटा बाब जुझे मारी मिरान आनी दुसरें फरजाना म्हाजे क्लासमेट स्कुलांतले. ते एक सांगताले हे आपल्याक जाय म्हणून कितें एग्जॅक्ट जाय तें ताजे तकलेन नासतालें. तें जातकर आवय अशें केलां हें केलां म्हणून आतां ताजो फायनल कॉमेंट कितें तो म्हाका खबर ना. तो जातकर आयकलो तूं भाशण दिना तुवें खरें दिवप हांगा भाशण आनी भायर येवप एनगेज जावप आनीक एक कॉमन कितें तरी ग्रावंड एक बॉन्ड डिवेलप जावप हे गरजेचो. आमी आमचो कार्नवाल बरो व्हडलो करतात तेन्ना पसून आमी बॅक टू द स्ट्रीट्स म्हूण केल्ले. स्ट्रीट डान्स म्हणून पयलीं कल्चर आशिल्लें गोंयांत तें मागीर बंद जालें. तें आमी रिवायव करपाक ट्राय केलें. सरकारान आसतना उरलें, सरकारांतल्यान भायर वतकर तें बंद केलें सरकार. हो डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणल्यार आमी एक संडे डायलॉग म्हणून करताले. लोकां कडच्यान आयकताले तुका कितें जाय तें आनी मागीर आमी ती येवजण सुरवात करताली. ती ओवरनायट जायनाशिल्ली, ताका टायम लागतालो पूण कोतान फायनली तें जातालें. पूण लोकांक जाय तेंच जातालें. लोकांक जाय तें जाता म्हणून लोक ऑब्जेक्ट करता जाल्यार रस्त्यार येना. दुसऱ्या मतदारसंघांनी आमी पळयलां की लोक भायर येतात, लोक ऑब्जेक्ट करतात कित्याक लोकांक जाय तें जायना. कोणाक तरी सरकाराक जाय तें जाता वो आमदाराक जाय तें जाता आनी हो एकवट जितो दवरूंक असले स्पेसीस हांगा येवन डिस्कशन जावंक जाय. गोंयांक फुडें बरें कितें तें. Our syncretic culture at the moment is under threat from external elements. What we can do for them? ते येतात भायल्यान भाशण दितात, हेट स्पीच म्हणटा ती करतात, गोंयांक उजो पिटयतात आनी वतात. वतना जर्नलिस्टांक सर्टिफिकेटूय दितात की तुमचें कल्चर सारकें ना, तुमकां एथिक्स सारकें ना आनी तुमकां हें फावो कित्याक तुमीच आमकां पब्लिसिटी चड दितात. हांकां खरो कुत्रो खायना कोण तांच्या गांवांनी. हांगा येवन आमी ताका व्हडले लिडर करतात आनी ताजे वयल्यान ते आतां आमकां सांगतात कितें आसूंक जाय तें. वी आर सपोज टू बी इन पॅरामिटर्स ऑफ एज्युकेशन, हेल्थ, पर कॅपिटा इनकम द हायेस्ट इन द कंट्री. सो बेसिकली वी आर सपोज टू कम्पीट विथ युरोप. वी आर नॉट सपोज टू कम्पीट विथ UP एंड बिहार. आमचो मुखेलमंत्री खूबदां गोंय हें जालें कितें तें ODF फ्री जालें आनी कितें जालें म्हणून कितें तरी